बाबा असो होगी कित्याक बसला? कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार सांग म्हाका, हांव सॉल्व करता. हां, बदल्याक म्हाका तुजे आनी तुज्या घरच्याचे वोट मात जाय. सर, हांवें तुमकां प्रत्येक घरा घरांनी भोंवतना पळयलां. जांकां कायद्यान वोट करपाक मेळटा ते सगळे वोट करता अशें दिसता तुमकां? करतात आसतले, कांय जाण करता करिनासतले, पूण प्रत्येकान वोट करपाकच जाय. हय, सारकें. थोड्यांक कायद्यान वोट करपाक मेळटा तरी पूण ते करना, हाचेर तुमचो कितें विचार आसा? आनी जे कँडिडेट इलेक्शन जावच्या पयलीं घरा घरांनी येता ते हें काम करतले तें काम करतले अशें म्हणून सांगता, आनी निवडणूक जाल्या उपरांत काम करता ना म्हणिना, पूण थोड्याच लोकां खातीर, आनी ताका लागून थोडे लोक तांकां मागीर वोट करना. सारके उलयलो तो सर. तांकां तांचो हक्क मेळना ताका लागूनच ते वोट करपाक वचनात. एका ह्या वोटाक लागून सरकार पडटाय बीन आनी सरकार खडटाय बीन. 18 वर्सां जाता म्हणटकूच तुमी इलेक्शन कार्ड करपाक वता काय ना? वता न्ही. आनी आमकां तर आमचो हक्कूच मेळना. कितलीशीं वर्सां आमकां मतदानाचो हक्क मेळचो म्हणून आमी त्रास सोशीत आसा, पूण आमकां मेळना. ह्या मतदानाचें कितलें म्हत्व आसा तें तुका आतां कळचें ना. आमची कम्युनिटी कितली पर्संट आसा जाणा तूं? इंटरनेटार सर्च मार. 487,203. तरी पूण आमकां सगळ्यांक मतदान करपाक मेळना. फक्त 40,000 लोकांकूच मेळटा, म्हणजे फक्त 10%. तरी आसतना आमी आमचे 100% दिता काय ना? अरे शाण्या, हांगा यो, म्हजो मातसो व्हिडियो काडपाक शकता? काड. म्हजो जो जो कोण व्हिडियो पळयता ताका म्हजो नमस्कार आनी कळकळची विनंती. ज्याच्या कोणा कडेन मतदान कार्ड आसा ताणें हक्कान वचोन मतदान करचें. मतदान हो तुमचो हक्क अशें समजात. बरो सरकार घडून हाडचो हो फक्त तुमच्या आनी तुमच्या हातीन आसा. ताका लागून मतदान हो हक्क म्हणून मतदान करात. देव बरें करूं.